मांद्रे मतदारसंघात मोगो पक्षाचो आमदार हा, त्या कारणान त्या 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 उद्देशान तो मतदारसंघ फुडें जर युती करतलो जाल्यार मोगो पक्षा कडेच आसतलो. हें सांगपाचें कारण अशें की त्या दिसा भारतीय जनता पक्षाच्या गोवा राज्याचे मुख्यमंत्री, मागीर नवनिर्वाचित अध्यक्ष, खासदार हांचो एक मेळाव असो मांद्र्यांत जालो आनी थंय गोव्याचे माननीय मुख्यमंत्र्यांनी सरळ डिक्लेअर करून टाकलें की 2027 थंय भाजपाचो उमेदवार आसतलो. भरपूर प्रयत्न करतले, आमी हाका काय म्हणना, पण जेन्ना आमी दोनूय पक्षाची युती आहा आनी स्वता मांद्रे मतदारसंघात तांचो म्हणजे आमचो उमेदवार नेतृत्व करता, तर फुडें जर युती धरता जाल्यार तो मतदारसंघ कायद्यान आमच्याच कडेन येतलो. आमकां अशें दिसता की मोगो पक्षाक खंय तरी खच्चीकरण, मनोबल खच्चीकरण करण्या खातीर हे शब्द मुख्यमंत्र्याच्या तोंडांतल्यान येयले आसतले, किंवा दिसता की फुडचो तांकां काय तर तेंचो आनी एक मेळ आसतलो. पण एका जबाबदार मनशान हो जेन्ना मतदारसंघ भारतीय जनता पक्षात लढयतलो हें म्हटलें, हें खंय तरी अजाप दिसलें. आनी तेन्ना आमी ठरयलें की बाबा ना, आमी सुद्दां आतां आयच्यान कामाक लागप. कारण आमचो आमदार आहा जी धारोलकर, पेडण्यातय गेल्या फावटी आमकां सादारण ना म्हटल्यार 10,000 मतां पडलेलीं. सो आनी थोडो प्रयत्न केलो जाल्यार आमी सुद्दां हांगा तग मारूं शकता किंवा आमचो हो पेडण्याचो सीट येवं शकता. तर म्हाजें परत एकदां म्हणणें आहा की बाबा सरकारान हाचेर विचार करचो, कारण लोकांत संभ्रमता निर्माण करप ना, कार्यकर्त्यां मदीं दुयी निर्माण जातली. यांच्यानी आताच काय तर सांगूचा की युती बुवा फुडें जातली काय ना ती. विश्वजीत राणेन सुद्धा काल म्हटलेला असा की ही युती ही पुढच्या निवडणुकीत कायम रावतली आणि तशी बोलणी आमची शहाच्या पुढे झालेली आहेत म्हणून. आणि आता अध्यक्ष ह्या वेगळा सांगता, तरी असो संभ्रम आमच्यामध्ये न जाता, आमच्यामध्ये भेदभाव केले न जाता त्या युतीचा प्रश्न असा तो आतापासूनच जर सोडयलो तर आमच्यातले हे सगळे मतभेद आम्ही दूर जातले. तेव्हा अशा प्रकरणी यांच्यानी ह्याचेर आता धर काय तो तोडगो काढूचो असं म्हाका दिसतं. सुदीप, आणि कालच मांद्र्याचो तुमचो आमदार मोगो पक्षाचो जीत आरोलकर यांनी स्टेटमेंट केलो की योग्य वेळी आपण योग्य निर्णय घेतलो. याचो अर्थ म्हणजे काय जाता, म्हणजे 6 महिने असताना वचप भाजपान किंवा मोगोनच रावप काय म्हणजे फुडली रणनीती तुमची जर समजा तो गेलो भाजपान जाल्यार मोगो पक्ष म्हणा तुम्ही कार्यकारिणीचे 2 जण सदस्य आसा, तुमची काय हे आसतली भूमिका हेजेर, किंवा मोगो पक्ष काय भूमिका घेतलो? पक्षाचें काम आसलेलें की त्या उमेदवाराक निवडून हाडप, त्या उमेदवाराच्या फाटल्यान ताकद निर्माण केली, पक्षाक आपले चिन्ह दिलें, कार्यकर्त्यांच्या मेहनतीर त्या पक्षात जी धारोलकर हे निवडून आयले. अजून 3 वर्सां जाले, हल्ली 2-4 दीस जाले ते पक्षांत आसात. जरी तांच्यांनी कोण पत्रकारांनी म्हटलां की ते पक्षाचो बॅनर लायनात आनी कितें ना, पण पक्ष मानता की अजून पर्यंत ते आहात. आतां माणसाच्या स्वभावा प्रमाणे कोणय खंय वचूंक शकतात, कारण एकाच फावटीत काँग्रेसचे 8 आमदार फुटून बीजेपीत गेले, बीजेपीत गेले, सत्ता आसा थंय खंय तरी कोणाक दिसता. पण जी धारोलकरांचे अशें प्रपोजल आमच्या कडेन अजून तरी येवंक ना की बाबा आपूण 6 महिने आदीं वयतलो का आपूण ह्या पक्षान लढचो ना. जो पर्यंत तो आमदार म्हणून आमच्या कडेन तर तो पर्यंत आमी ताका आमचोच म्हणटले न्हय. जर तो निवडून जर गेलो जाल्यार पक्ष आपल्या चिन्ह आपल्या पक्षाच्या चिन्हार आमी दुसरो उमेदवार उबे करतले, म्हणजे विचार करतले दुसऱ्या उमेदवारीचो. पण आमी आमची जागा सोडचे ना. कितलो टायमार तुमकां मेळटलो म्हणटा सगळे करपा खातीर? निवडणूक जाहीर झाली आणि 6 महिने असताना किंवा 3 महिने असताना तो मोगो पक्ष तुमचो सोडून गेलो भाजपात, जाल्यार तुमकां टायम खंय मेळटलो नवीन उमेदवार तयार करून? एकंदरीत त्याच्या प्रश्नाचं उत्तर असा की तुम्ही जो आयज पर्यंत तुम्ही एमजी म्हणटात की गेल्या 3 वर्षांत एमजीचे काम संपूर्ण पेडणे तालुक्यांत खंयच दिसना, ह्यो तेचो अर्थ जाता. ताचेर तुमचें कितें मत आसा? किंवा आयज बीजेपीची एका सायडीन बूथ यंत्रणा चालू आसता तर एमजीची खंयच दिसना, हे कशें कितें? एक सांगता. आणि तुमचो आमदार जो आसा तो मोगो पक्षाचा तर कसलोच कार्यक्रम म्हणना, एक तर तो आपलो उदरगत संस्थेचो म्हणटा. दोन्ही उमेदवार म्हणिनात, इवन पेडण्याचोय उमेदवार तुमचो म्हणिना आणि मांद्राचोय म्हणिनात, जाल्यार तुम्ही खंयसर तुम्ही दावो करतात एमजी खातीर? कशें आहा जाणा की आतां कितकेशेच पक्षांतर जाल्लेले आहा
पयलीं भारतीय काँग्रेसींतल्यान दयानंद सोपटे BJP दिलो म्हणून तो निवडान येयलो ना. जर नेतो गेलो म्हणून नेत्या फाटल्यान सगळेच कार्यकर्ते किंवा मतदार वचनत ना. अजून लक्ष्मीकांत पार्सेकरांनी आपल्या गेल्या 1000 मतदार आहात किंवा कार्यकर्ते आहात. म्हगो पक्षा कडेन श्रीधर मांद्रेकार असताना 2500 मतां असलेलीच, 3.5 मतां असलेलीच, ती पडलेली. दुसऱ्या निवडणुकीत कमी पडली. पण अजून खंयचोय वैशिष्ट्य हेचो मोगो पक्षाचो मतदारो आसात. फक्त संघटना बांदची पडटली आणि आमच्या त्या ताकदी प्रमाणे आम्ही संघटना नवी बांधपाक सुद्धा तयार आहात आणि बांधली वयतली. एकंदरीत 3 महिन्यात बांधली वयतली. कारण आता जी संघटना आहा ती रघुबा लक्षात घ्या, हा. आतापर्यंत पेडणे तालुक्यान MG खातीरच तुमकां मतदान केले वयता हा, आणि हा. तुम्ही लोकांक गृहीत धरतात. तुम्ही लोकांचो खेळ करतात असं म्हाका तरी दिसता. कारण तुमचो दोनूय आमदार काम करिनात MG खातीर. ते निवडून आयल्या उपरांत आमदार जरी नसले जाल्यार सुद्धा तेचे काम काय MG खातीर काय दिसना. म्हणजे तुम्ही लोकांक गृहीत कशे धरतात. आम्ही कशे कमी पडटात म्हणजे आता आमदार मोगो पक्षाचो आसा ताची जबाबदारी नव्हती की बाबा तू ज्या पक्षाच्या चिन्हार निवडून येयल्लोय त्या पक्षाच्या चिन्हाचेर उबो रावन तुवें काम करूंक जाय पक्ष संघटना तुमची सांगा तांकां. तुम्ही तुमचो कार्याध्यक्ष आसतलो. तुमची जी संघटना आसा पळय ती तुमची कमी पडटात. आमदाराक तुम्ही दोष सांगा दिना. आमी संघटना आनी सगळे संघटना बरखास्त केल्या. तुमची संघटना आमदाराक खेचून हाडपाची ताकद तुमचे कडेन ना अजून. तुमकां हे इन्फॉर्मेशन ना. आमच्या पक्षाचे जे संघटना ज्या आहात ना सध्या हा. सगळ्या मतदारसंघात ते बरखास्त केलेले आहात. न्हू पण कार्यकारिणी तरी आसा तुमची कार्यकारिणी active? ना. कार्यकारिणी ना? मग तुम्ही मग खंयच्या तुम्ही आता खंयच्या खंयच्या आधाराचेर आधाराचेर आता तुम्ही प्रेस खंयच्या आधाराचेर सेंट्रल कमिटी आहे ती काय मग ती महत्वाची न्हू सेंट्रल कार्यकारिणी. म्हणजे तुम्ही त्यांच्या जे तुमचो आमदार असो दोनूय आमदार त्यांना घेऊन बैठक तुमची जायना केव्हा? अजूनपर्यंत 3 वर्षां जाल्लेली ना. एकत्र बॅनरा खातीर आयिल्ले दिसतात. आणि पक्ष दोघांचे बांधणी बॅनर खातीर- वेगवेगळे दिसतात. पक्ष बांधणी खातीर तुमचं काय काम दिसना. कायच काम दिसनात. आणि तुम्ही क्लेम करतात की पेडणे तालुक्यात हे बालेकिल्ले असा म्हणून. हा. कसो बालेकिल्ले लोकांक तुम्ही गृहीत ना धरता. तुम्ही काम करना असं कशें म्हणटा. नाही, कामच करिना. मांद्र्यात जे आता कार्यक्रम ते उदरगता अंडर जाले जाल्यार आमदारच करता न्ही ते. मग उदरगतीचो उदरगतीचो बॅनर कित्याक? न्हू आम्ही काय म्हणतो मोगो पक्षाच्या चिन्हार जीत आमदार झाला हय, आणि फुडें मोगो तेचे- पक्षान त्याका हाडलो निवडून हा. हा धरया किंवा मांद्र्याच्या जनतेन त्याचो निवडून बॅनर ना हाडलो. त्याचो कितें? बॅनर मोगो पक्षाचो कित्याक ना? पक्षाचो जेन्ना ना कार्यक्रम आसतलो तेन्ना बॅनरो आसतलो. अहो तो पक्षाचो आमदार ना. बीजेपीचो प्रत्येक आता कार्यक्रम पेडण्यान कसो हा? पेडण्याचो आमदार हो बीजेपीचो आमदार प्रवीण हल्लेकर असा. तो ज्या वखदार कार्यक्रम करता त्या वखदार तो बीजेपीचो बॅनर लायता. मागीर तुमचो आमदार कित्याक लायना बॅनर?